डेप्युटी कंजर्वेटर फॉरेस्ट सोशल फॉरेस्ट पार्क्स एंड गार्डन डिविजन फोडला। आज तुम्ही इन्स्पेक्शन करपाक की हय इन्स्पेक्शन म्हणल्यार आमकां एक हें आशिल्लें की प्रत्येक तालुक्यान एक एक चिल्ड्रन पार्क गार्डन आसपाक जाय। सो वास्कोन जे आशिल्लें तुमचे सद्या कांय नाशिल्लें, सो देर वर डायरेक्शन फ्रॉम चीफ सेक्रेटरी की प्रत्येक तालुक्यान एक एक गार्डन आसपाक जाय। सो आमी हांगा कॉन्टेक्ट केल्ले, तेंचे कडल्यान मागीर सरांनी आमकां सांगलें की आपले गार्डन घेवचें। सो आमी त्या प्रमाणे त्यांनी NOC दिली मागीर आमकां, त्या प्रमाणे प्रोजेक्ट मूव केल्लें आमी प्रपोजल, ते आमकां एप्रूव जावन ह्या वर्सा आयला। सो वन्स इट इज टेकन बाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमी ते कंटिन्यू मेंटेन करता। मडगांवचे एनाफोन गार्डन तुम्ही पळयलां आसतलें, किंवा आगाखान गार्डन आणि पणजेचे जॉगर्स पार्क, भगवान महावीर आमचे गार्डन सगळें आमी मेंटेन करता। सो वन्स इट इज टेकन बाय अस आमचे एकदा जो मेजर जो तेजो फेस लिफ्ट आसा तो आमकां आमदार साहेबान सांगला की थ्रू जी सुडाच्या कडल्यान ते सिवील वर्क करून दितले, आनी बाकीचे गार्डनिंग किंवा जे कितें लँडस्केपिंग आसतलें ते मागीर आमी पळयतले आनी तेजे फ्युचर मेंटेनन्स पळयतले मागीर। थँक्यू सर। वॉज नॉट प्रॉपर्ली मेंटेन आयज खंय तरी आमदार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा बरोबर एक जॉयंट इन्स्पेक्शन करता, कितें सांगू शकता? आमदार एक तोखणाय करूंक मेळटा, कित्याक पयलीं पासून जेन्ना कावन्सिलर आसलो तेन्ना तोच गार्डन पळयतालो, पूण खंय ना जाल्यार खंय आमचे तुका सांगलां ते आमचे कावन्सिलरान शमीन आमचो सेक्युरिटी ना, आमचो कोण पळोवपी ना, वॉचमॅन काय ना म्हण त्या खातीर सगळे परिस्थिती अशी बिकट जाल्या। हांगा कसो पयलीं कंपाऊंड सारको ना, लोक कितें करता हांगा बेवडा येवन बसता, मस्ती करता, त्या झोपाळ्यांचेर बसता, भुरग्यांच्या ते तोडटा। आमी पुलीस धाडल्यार ते कंपाऊंड उडकी मारता आनी ते ब्रीज धरता, रेल्वेच्यान ते धांवता। म्हणून पयलीं आमकां हो कंपाऊंड तिनाय वाटेन खंयचो बंद करपाक जाय आनी सेक्युरिटी दवरपाक जाय। आनी आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान घेतला म्हटल्यार एक बरी गजाल, कित्याक तेय मेंटेन करता। एक्चुअली आमचो गार्डनची वाट लागता की ते मेंटेन जायना म्हणून, आनी आमचे कडेन तशें लेबरूय ना म्युन्सिपालिटी कडेन, पूण आमी रिक्वेस्ट केल्ली ताजे बाबा तो मेंटेनन्स तूं पळयता आनी हें करता जाल्यार बरी गजाल आनी बरें जातलें, कित्याक ऑलरेडी तें गार्डन तुमी पळयलां कशें जाल्लें, कशी परिस्थिती जाल्ली। ते आतां फावंटना, FM रेडियो, जीम सगळ्या, पूण भुरग्यां खातीर कांय नासलें। आमचें जनरेशन लास्ट आसलें दिसता ह्या गार्डनाक खेळपाक, त्याच्या मागीर आनी कोण ना म्हणून त्या खातीर कोण बरे लोक येनासलेले, पूण हांगा ते बरो इनिशिएटीव घेतला आनी बरें चल्लेलें आसा। आनी बेगीनच्या बेगीन हें जावचें, फुडल्या विकान मेरेन तेंच्यांनी क्लिननेस सुरू करता म्हटल्यार मागीर तांकां ती आयडिया मेळटली बाबा हांगा खंय खंय कितें बसोवपाचें। हांव मागता बेगीन बरें जावचें, कित्याक फुडले भुरगीं जेन्ना येतलीं तेन्ना बरी खेळोन हसत वयची। ही दोन्ही गार्डन्स म्हणल्यार खरी आमची ताजी पयलीं कावन्सिलर आशिल्लो तेन्नाय बी आनी आतां हे दोन्ही गार्डन्स आमचे सदांच बेबी म्हणटात तशे प्रोजेक्ट्सूच जाल्ले आसा। आमी जाता तितले ट्राय केला की ह्या गार्डन्सांनी आमी कितें तरी सुदारणा हाडची, आनी त्या वटेन ते जे गार्डन आसा तातूंत खंय तरी आमकां हळू चेंजीस दिसपाक लागल्या। ग्रीन जिम ऑलरेडी सेटअप आसा, CCTV आसा, फावंटन इज वर्किंग, आनी तेजे मेंटेनन्स व्यवस्थीत RNSB करता सोयणबाई बांदेकर। तर MLA म्हणलें तशें ते खंय तरी वास्को खातीर कितें तरी इंट्रस्ट घेवन त्या गार्डनान जावपाक लागला। एक चेस बोर्ड थंय जायंट येता, which will be a very innovative novel feature. सो ताज्या बरोबर आज जे हांगा इन्स्पेक्शन ह्या गार्डना खातीर जाता, जमिनीन सांगलें तशें की खंय तरी ह्या गार्डनाचो व्हॅल्यू वाडोवपाचो, हें गार्डन आसा म्हणून आसा, खंय तरी कितें तरी एक्स्ट्रा म्हणजे स्पेस युटिलायझेशन सारकें जावचें, हाज्या खातीरच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटची सुडा, MLA, कावन्सिलर आनी चेअरपर्सन हांचें एक इन्स्पेक्शन जालें। आमी तांकां कंपाऊंड वॉलाचे इमिडिएट खरें रिक्वायरमेंट आसा, सेक्युरिटी वायज इमिडिएट जर कितें एक्शन घेतली जाल्यार पयलीं कंपाऊंड वॉल आनी लायटींग, ह्यो दोन गोश्टी आमी तांकां प्रायोरिटीचेर सांगल्या की जाता तशें लायटींग सप्ताह येता रोखडो, सो लायटिंगाचो मातसो बेगीन घेवचो आनी ताज्या मागीर ग्रॅज्युअली हाजे व्हॅल्यू वाडोवचे। खंय तरी वास्कोच्या भुरग्यांक हो जागो आसा तो यूज जावचो सारको, म्हणजे खूब फावटी तुमी पळयलां की व्हडले लोक येवन ल्हान भुरग्यांचे दॅट वील बी सॉल्व ओन्ली जेन्ना कंपाऊंड जाग्यार पडटलो आनी खंय तरी सेक्युरिटीचे जातले। ह्या फावटी आमी आनी एक सप्ताच्या हाका आमी केला की लास्ट इथे दुसरें गार्डन आसा ताका कंपल्सरी सेक्युरिटी दवरची, सो दॅट जें काम केल्लें आसा तें काम डिस्टर्ब जावचें न्ही, बुरशें जावचें न्ही, लोकांनी वाट लावची न्ही, हाज्या खातीर आमी कंपल्सरी थंय 24/7 प्रायवेट सेक्युरिटी दवरपाचें आमी म्युन्सिपालिटीन सुद्दां पळय रेजोल्युशन घेतलां। सो वी आर लुकींग फॉरवर्ड की खंय तरी हे गार्डनाचें बरें कितें येतलें अशें। थँक्यू। फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक प्रपोजल घाल्लो, हें जें गार्डन आसा हें पोर्तुगीज टायमा पासून हें गार्डन चालू आसा आनी थोडे हांगाच्यो म्हणजे सगळ्या कडेन स्पेस आसून पासून युटिलायझेशन सारकें ना स्पेसाचें, सो ते स्पेसाचें युटिलायझेशन सारकें जावचें, ग्रिनरी सारकें जावचें, हाज्या खातीर आमी फॉरेस्टाक बरयल्लें की तुमी गार्डन हें तुमच्या ताब्यान घेवन, कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट
सुंदर गार्डनां मेंटेन करता आनी बरी करतात. सो तांचे आज ऑफिशियल्स आयिल्ले, विशाल सुर्वे म्हणटा तो तांचो ऑफिसर आयिल्लो. सो ताणें आज सगळें हें केलां आनी थोड्यो गोश्टी ताणें थ्रू सुडा म्हणजे सिवील वर्क्स आसा ते सुडा थ्रू घे म्हणले आनी बाकीचे ते सगळे गार्डन मेंटेनन्स आनी बाकीचे सगळे ते करतले. सो तें काम मे बी बाय 10 सप्टेंबर पर्यंत थोडे थोडे करून स्टार्ट जातलें. एक 2 स्पॉट आशिल्ले म्हणजे हांगा जो पिलर दिसता तो सद्या पळोवपाक अनस्टेबल आसा आनी ताजो यूजूय तितलो जायना. सो ते परवां कन्सल्टंट येतलो आनी सुडाचे ऑफिशियल्स येतले. सो तांकां दाखोवन हे फिजिबल आसा जाल्यार आनी ह्या सगळ्या जाग्याचो मॅक्झिमम युटिलायझेशन कशें जातलें हें आमी पळोवपाक शकता. तेवटेन तुमी पळयलें जाल्यार एक हें आसा घसरगुंडी. ती घसरगुंडी कोण यूज करना कित्याक ती एक अलूफ जाता तेवटेन. थंय एक ओपन स्पेस आसा तोय यूज जायना आनी ती घसरगुंडी तुमी खबर आसा दुसऱ्या वेगळ्या कारणां खातीर चड यूज जाता. पूण त्या खातीर थंय कितें करप नाल्यार सगळो एक लेआवट नवो काडप प्लॅन ताणें करून आनी एक 20-25 वर्सां ह्या गार्डनाक हात लावपाक पडपाक ना अशे तरेन एकूचदा प्लॅन असो करपाचो आमी प्लॅन केला आनी त्या खातीर ते सगळे ऑफिशियल्स आयिल्ले. दाजी बाबा आमी पळयलें की जायते फावट तुमी प्रयत्न केले गार्डना खातीर पूण खंय तरी मिसयूज जाता ह्या इक्विपमेंट्साचे. वॉट आर मेंट फॉर चिल्ड्रन आर यूज बाय द एडल्ट. सो कितें सेक्युरिटी बी दवरपाचो बी कितें प्लॅन बी आमी आतां सगळ्या कडेन म्हजें जरा प्रॅक्टिकल ओपिनियन आसा की सगळ्या कडेन जे आमी प्रोजेक्ट्स करतात थंय प्रायवेट सेक्युरिटी घालप नाल्यार आनी कितें तरी उपाय करप ताज्या शिवाय आनी सोल्युशन ना. कित्याक जे म्युन्सिपालिटीचे वॉचमॅन्स आसता तांकां लोक आयकनात आनी मागीर सगळीं बुरशेपणां स्टार्ट जाता. सो आमी इवन तेवटेन जे गार्डन आसा थंय पसून आतां सप्ताक तांकां 4 सेक्युरिटी घाल म्हणलें. एक प्रायवेट सेक्युरिटीक दिली जाल्यार एक वेगळें जाता. आतां सपोज म्युन्सिपालिटी कडेन तशे फायनान्सीस ना जाल्यार वी कॅन एप्रोच सम बिजनेस हावजीस फ्रॉम वास्को आनी त्या गार्डना खातीर सेक्युरिटी दवरप ही खूब गरजेचें आसा. कित्याक हे इक्विपमेंट्स आमी लाखांनी रुपयाचे इक्विपमेंट्स घालता आनी थंय एक एकदां धाकट्या भुरग्यां खातीर आसता ते व्हडले भुरगे वापरता आनी कशे वापरता मस्ती करतात. सो ते जावचें न्ही म्हणून आमी प्रायवेट सेक्युरिटी घालून एक स्ट्रीमलायन करपाक आमी प्रयत्न करतात. दाजी बाब ते दुसरे गार्डन जे आसा ऑन द अदर सायड ऑफ द रोड दॅट इज ऑलरेडी वेल प्लॅन्ड. ताजेर आनी कितें एडिशनल कितें तुमी प्लॅन करपाचें ताजे कडेन आतां नवो सद्याक आनी स्वर्ण बांदेकर हांव तांचे खरोखरच आभारी आसा. कित्याक एक कॉर्पोरेट हावस फुडें येवन ताणें तो गार्डन मेंटेन करता आनी मना पसून करता. म्हणजे एक पयशे दिवपा जाय आनी गार्डन करपा जाय अशें न्ही. हे सगळे वास्कोकार हे आनी वास्कोन बरें कितें मेळचें. सो एक तो इन्स्ट्रुमेंट्स हे आतां तो स्टॅच्यूज कितें येतले थंय योगाचे सो दॅट पीपल कॅन स्टार्ट डुईंग योगा ऑल्सो ते इन्स्पायर्ड जावन. एक चॅस बोर्ड ताणें व्हडलो घाला म्हणजे भुरग्यांक जाय जाल्यार ते व्हडले चॅस बोर्डार थंय खेळपाक मेळटा. सो एक इनोवेटीव एक आयडियाज तो काडत आसा आनी तो ते मेंटेन करता. सो दोनूय गार्डनां म्हाका दिसता एक वर्सभरा भितर वी वील सी सम चेंजीस.